दादा नमस्कार आणि येवकार तुका. नमस्कार. काल 18 जून जालें आणि कालच्या दिसाक सांजेच्या वेळार एक कॅबिनेट मिनिस्टराक म्हणल्यार गोविंद गावडे सराक कॅबिनेटान देंवयलो, तुजें मंत्रीपद काडून घेतलें. हेजेर कशें पळयता? पळय, ताका स्पेसिफीक म्हाज्या नजरेन कांय नाशिल्लें. म्हणजे जे स्पेसिफीक रिजन देंवोवपा खातीर लागता अशें तरी म्हाका कांय रिजन दिसूंक ना. ताका ह्या स्पेशली 18 जून जो क्रांती दिन आसा ते दिसा देंवयला. सो आय डोंट नो वॉट टू से, बट अकॉर्डिंग टू मी खूब चुकीची गजाल देवूंक जायना. ताका खंय दिसता तुमकां एक टार्गेट केलो गेलो गोविंद गावडे रिगार्डींग कला अकादमी, या तर तेजे तेणी जे खात्यांनी पयशे आपले दिवचे पडटा म्हणून ते ना. तशें जर पळोवपाक गेलें न्ही तर अशें आयकोंक येता की तेणी एक्सपोज केलें. ही हॅड एक्सपोज्ड की कोण पयशे बी घेता म्हणून हेज्या खातीर ताका टार्गेट केला आसतलो अशें लोकांचें समज आसा. पण त्याच बरोबर म्हाका म्हणपाचें आसा, तशेंच पळोवपाक गेल्यार मंत्री विश्वजीत राणेन सुद्दां एक्सपोज केलें जीएमसीन ते कशें कितें करता तें. एंड इवन ही वॉज सपोज टू बी सेंड. म्हणजे खंय तरी विरुद्ध उलोवप, गव्हर्मेंटा विरुद्ध उलोवप, या तर एक सत्य उलोवप म्हणल्यार खंय तरी ताका टार्गेट केलें गेलें. ना ना, तशें ना. सत्य आसता पळय, म्हणजे खरें उलयता जो मनीस खरें उलयता किंवा जो मंत्री खरें उलयता तर म्हाका दिसता ही इज वन ऑफ द बेस्ट. कळ्ळें. आनी तो खरें उलयला म्हणून जर ताका टार्गेट करप हेजो अर्थ सत्याचो जो आवाज आसा हो क्रांती दिना दिसा दाबयलो गेलो. क्रांती दिना दिसा दाबयलो गेलो. आनी अशेंच जर आसा तर म्हाका दिसता गोंया सुरक्षीत अशें उरचें ना. ही खरी घटना आसूं शकता की डिपार्टमेंटान पयशे घेता, कित्याक फाटले खेपी बी मडकयकरान इश्यू काडलेलो की आपल्याक 15 लाख दिवचे पडले म्हणून. जाल्यार खंय तरी मुद्दम सरप्रायज करपाक हांवें खूब फावटी म्हाज्या बायटान उलयलां. हें जें करप्शन आसा पळय, लेन देन ऑफ मनी इन ईच एंड एवरी ऑफिसीस, डजंट मॅटर कोणाची मिनिस्ट्री आसूं ती. म्हाका दिसना की खंय तरी सत्यान खंय काम चल्लां. एवरीवेर हें चालूच आसा. म्हाका अशें दिसता की एवरीवेर पयशे घेवन काम करपाचें हें चालूच आसा. यू कॅनॉट स्टॉप इट रे. हांवें हेज्या पयलीं उलयलां. यू कॅनॉट चेंज द सिस्टम. आयज पासून कोणूच किंवा कोणाचोच सरकार असो येयलेलो ना जी ही सिस्टम बदलूंक शकता. म्हणल्यार करप्शनाचे अगेन्स्ट उलोवपाक गेले जाल्यार तांकांच भायर उडोवपाचें हितून आसता. पण कितें आसा, आतां करप्शनाच्या अगेन्स्ट जर मंत्री उलयलो आनी हेज्या खातीर जर ताका टार्गेट केलो आनी तो बी 18 जून जो गोवा क्रांती दिन आसा हेज्या खातीर तरी खऱ्यांनीच वायट गोश्ट. आनी जर मंत्री खरें उलयलां म्हणून जर ताका टार्गेट केला तर ही बी वायट गजाल आसा. खंय तरी दिसता तुमकां की आतां तेणी जे खरें उलयलां आनी तेणी एक्सपोज करपाची गरज आसा म्हणून आयचे डेटीक एवरी सेकंड डे कितें ना कितें एक्सपोज जायत आसता न्ही. ना, स्पेशली गोविंद गावडेन म्हणटा ते एक्सपोज करपाची गरज आसा. तेणी खरें उलोवपाची गरज आसा. आय वोंट कम लायक अ एक्सपोज. खरें उलोवपाची गरज आसा. आनी जर मंत्री गोविंद गावडे खरें उलयला तर म्हाका दिसता खऱ्यांनीच वायट गजाल घडलेली आसा. म्हणजे खोट्या लोकांक तुमी श्रय दिता आनी खऱ्या लोकांक तुमी भायर उडयता अशें जालें. म्हणजे इन शॉर्ट अशें जावपाक शकता. ओके. एक तुमी तुमची नदरेक हाडूंक सोदता हांव की आमचो गव्हर्नर आशिल्लो सत्यपाल मलीक, एक्स गव्हर्नर, तेणी सुद्दां एक घटनाचेर तेणी उलयलो आनी ताका 8 दिसां भितर ताका ट्रान्सफर मारली हांगाच्यान. तेजेर कशें पळयता तूं? हे एक समान गोविंद गावडेन कितें केलां आनी ताचेर क्लियर करता. सत्यपाल मलीक आसा पळय, सत्यपाल मलीक आसा तेजें काम आसलें. तेणी आरोप लायिल्ले, खुबशा लोकांचेर आरोप लायले. एक फर्स्ट सिटीजन ऑफ द स्टेट हेजेर सुद्दां आरोप लायले. पण तेजे कडेन ते आरोपाचें पुष्टीकरण नाशिल्लें. आयज सुद्दां ना. आतां हांव कितें उलयतां तें समजून घे. जर हांव तुजेर आरोप लायता तर म्हाजे कडेन कितें तरी प्रूफ आसपाक जाय ते आरोप सिद्ध करपाक. बेश्टेच तोंड आसा म्हणून कितेंय आरोप लावन मागीर दुसरे पार्टीची टिकेट घेवन इलेक्शन कॉन्टेस्ट करप हेका सत्य उलोवप अशें म्हणिना.
किंवा नांवान सत्य आसा हेजो अर्थ मनीस सत्य उलयता हें बी जायना. सो हांगा मातसो तूं चुकीचो आसा. आय डोंट बिलीव वॉट सत्यपाल मलीक सेड. फॉर हीज स्टेटमेंट देर वॉज नो एविडन्स फावंड. तोंड आसा म्हणून कितें उलयलो आनी बिईंग अ गव्हर्नर ताका तरी हें कशें सूट जायनासलें. जाल्यार गोविंद गावडे कडेन सुद्दां प्रूफ नासतलें अशें दिसता. मंत्री उलयलो न्ही. मंत्री उलयलो. मंत्री कितें उलयलो की ह्या डिपार्टमेंटांनी जाता म्हणून आनी तूं गोंयान वचोन खंयच्याय कोपऱ्यान वच गोंयच्या तें सांगतलो तुका हें घडटा म्हणून. कळ्ळें तुका. हें कॉमन आसा. कोणाचेर आरोप लावप आनी एक जनरल आरोप लावप दीस इज अ कॉमन. तूं फाल्यां आरटीओन चल हेंच गावतलें तुका. तूं फाल्यां आनीक खंयच्या डिपार्टमेंटान चल हेंच गावतलें तुका. तुका प्रामाणीकपणान अशें कांय गावचेंच ना. आनी हें तूं बऱ्यांतलो बरो सरकार हाडलो जो आयज हांव क्रांतिकारी भुरग्यांक सपोर्ट करता तेंच्यांनी सुद्दां जर सरकार घडयलो तर हें गजाल केन्ना स्टॉप जावची ना. बरें जाल्यार तुमी कला अकादमी कशें पळयतात. ज्या प्रमाणे तितून आतां ते रिन्युवेट केले 50 लाखाचे 80 लाख जाले. तेजे उपरांत ते PWD खातें CMA कडेन गेले जाल्यार हे ओवरऑल तितून कशें पळयता तुमी. पळय जेन्ना टेंडर जाल्लो पळय तेन्ना PWDचो मंत्री निलेश काब्राल आसलो. कळ्ळें. जेन्ना टेंडरींग जालें जेन्ना बिलींग जालें जेन्ना कन्सल्टंट अपॉयंट जाले जेन्ना टेक्निशियन्स बाकीचे अपॉयंट जाले इंजिनियर्स अपॉयंट जाले दॅट टायम PWD वॉज वीथ निलेश काब्राल. सो हांगा खंय तरी निलेश काब्रालान केलां काय हें कितें तरी अशें जावंक शकता. आफ्टर हिम प्रमोद सावंता कडेन येयलाय. सो तेज्या पयलीं हें जें कितें घडलेलें तें घडलेलें. पण मागीर निलेश काब्रालाक देंवयलो. देंवयलो न्हू. देंवयलो न्ही. आतां जें कला अकादमीन घडलें कला अकॅडमीन घडलें हेजें एक्चुली पुश्टीकरण म्हणटा पळय हें निलेश काब्रालान दिवपाक जाय एक्चुली. आनी हांवें हेज्या पयलीं उलयलां हें. दीस इज नॉट अ फर्स्ट टायम आय एम सेयींग दीस. हेज्या पयलीं उलयलां हांव की तेजें पुश्टीकरण तेणी दिवपाक जाय तें तेणी दिवंक ना. हेजो अर्थ तेज्या डिपार्टमेंटान तो आसतना तेन्ना करप्शन जालां. हय. आनी गोविंद गावडे टार्गेट केला. गोविंद गावडे येयलोच ना न्हू खंय मदीं. आतां थोडे लोक गोविंद गावडेक टार्गेट करतात कित्याक कला आनी अकॅडमी म्हणजे आर्ट एंड कल्चर तेजे कडेन आसा. आतां PWD जर तेजे कडेन आसलेलें आर्ट एंड कल्चर जर तेजे कडेन आसलेलें आनी जर तें पडलेलें आनी ताका टार्गेट केलो जाल्यार समवेर पीपल वूड हॅड रायट. आय वूड हॅव सपोर्टेड दॅट स्टेटमेंट ऑल्सो. जर म्हाज्या कडेन हांव मंत्री आसा एका खात्याचो तर हांव तुजेर तें घालूंक शकना तूं दुसरो हेजो आहा म्हणून. कळ्ळें. म्हाज्या कडेन तितकी ताकद आसपाक जाय रिस्पॉन्सिबिलिटीज घेवपाची नाजाल्यार मंत्रीपदूच घेवपाक जायना. अशें गोविंद गावडे बरोबर एकदां जावना 2दा जावना 3 फावटी तेणी सरकाराचे विरुद्ध केलो. तेजेर कितें म्हणटा. विरुद्ध केलो आनी सत्य उलोवप. हांव परत एकदां करेक्शन करता. खरें उलोवप आनी विरुद्ध वचप. विरुद्ध वचप म्हणजे कितें. तो वचून काँग्रेसीक मेळ्ळो. तो वचून आम आदमी पार्टीक जॉयन जालो. पार्टी सोडून कोणाक जॉयन जालो विरुद्ध किंवा पार्टी जे डिसिप्लिन्स आसा पळय ते तोडून तो खरें उलयलो न्ही. आनी खरी गजाल हें आसा की अशें घडटा. म्हणल्यार खंय तरी सरकाराक तोपले म्हणून सोदता तूं. ना सरकाराक खंय तरी तोपले आनी हो आमकां घातक आसतलो म्हणून देंवयला अशें कितें तरी आसतलें. खरें उलयता पळय खरें जेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता हेजो अर्थ तूं फुडें खरें उलयतलो तेन्ना खंय तरी तोपोवंक जायना अशें जावंक शकता. म्हणून आतां ताका भायर थंड करप भायर उडोवप न्हू. थंड करप. थोडे लोक सोडा पिवन थंड जाता. थोडे कोको कोला पिवन थंड जाता. थोड्यांक आतां लागतलें. थोडे बियर पिवन जाता. थोडे तो माउंट तो एक येता एकटो लिडर बरे भशेन जाण हांव कितें उलयता तो आनी थोडे खरें उलोवन थंड जाता. तर गोविंद गावडे तेतूंतलो आसा जो खरें उलोवन थंड जालो. आनी आय डोंट नो अशेंच जर खऱ्या लोकांक जर भायर काडीत रावले तर मिनिस्ट्री आनी कित्याक जाय आमकां. खंय तरी ते म्हणटा की आतां रिशॅफलिंगाचो हें आसा बोवाळ आसा. तुमी रिशॅफलिंग करा पण अशें तरेन अशें न्ही. दीस इज नॉट अ वे. गोविंद गावडेची मिस्टेक कितें पळय ही सरकारान दाखोवची पडटली. जर एका सेंटरांतल्यान सुद्दां जर देंवयलेलो आसा तर गोविंद गावडेचो मिस्टेक पयलीं तुमी टेबल करा की बाबा दीस इज द मिस्टेक ही कमिटेड अँड दीस इज द पनिशमेंट ही गॉट. हांगा विशय हो सोंपता. जर तुका तुजी मिस्टेक खबर ना जर तूं खरें उलयता म्हणून तूं कोणाक काडटा जाल्यार दीस इज व्हेरी बॅड. आनी ते बी गोवा मुक्ती दिना दिसा क्रांती दिना दिसा.
इथे वायट घटना जाली ते हेजो अर्थ गोंयांत क्रांती हाडपाची गरज आसा. तो साधारण तुमचो लास्ट स्टेटमेंट कितें आसतलो हेजेर? म्हाजो स्टेटमेंट एकूच आसतलो, जर कोण खरें उलयता, कितें पळय आरोप लावपाक व्हेरी इजी, सोंपें. कोणूय उठतलो, व्हिडिओ काडटलो आनी आरोप लायतलो. पण ते आरोप खऱ्यांनीच आसा काय, ते आरोप तुम्ही सिद्ध करूंक शकता काय, ते आरोप तुम्ही प्रूव्ह करूंक शकता काय, ह्यो खुबश्यो गजाली आसा न्ही. गोविंद गावडे म्हणटा की जे खातें आसा तें हांव नांव विसरलो, ST खातें थंय खंय तरी पयशे मागलेले आसा. जाल्यार गोविंद गावडेन हे पयशे तेणी जे स्टेटमेंट केला ताका तेणी प्रूफ करचो पडलो की बाबा खऱ्यांनी आतां अशें जातालें म्हणून थंय ते आतां तो काय देंवयला मिनिस्ट्री कडेन काय ना. अरे तेजे पर्यंत कंप्लेंट आयली न्ही, तेज्या समाजाच्या लोकांनी तेज्या पर्यंत कंप्लेंट दिली. तो उलयता ते आयक मरे. तेज्या समाजाच्या लोकांक म्हाकाय पयलीं चुकीचें दिसतालें जे गोविंद गावडे उलयला तें. म्हाजो स्टेटमेंट बी आसा तेजे. जेन्ना तूं बरो विचार करता पळय तेन्ना तुका कळटा. आतां ST समाज आसा पळय हो सगळेच जाण हाय लेवलाचेर आसा अशें ना न्ही, थोडे लो बेल्टाचेरूय आसा. आतां कितकेशे ST लोकांक तोय सपोर्ट करता, कितकेशे ST लोकांचें बरेपण तोय करता. आतां तेज्या लोकांक जर हट केला, तेज्या समाजाच्या लोकांक जर हट जालेले आसा किंवा तेज्या समाजाच्या लोकांक जर हे अन्याय जो आसा, हो जो अत्याचार जो आसा सहन करचो पडलेलो आसा आनी तेज्या खातीर जर तो उलयला तर म्हाका दिसता तो कांयच चुकीचें उलोवंक ना. आतां ST समाजाचो खरो लिडर कोण? एका वाटेन जाता की ऑनरेबल स्पीकर रमेश तावडकर या गोविंद गावडे. पळय हांव दोगांयकूय वळखना ना. हांव गोविंद गावडेक वळखता ना हांव रमेश तवडकराक वळखता. आतां रमेश तवडकराचो ट्रस्ट आसा ज्या मार्फत तो खुबश्या लोकांक घरां बांदून दिता. हें हांवें आयकलां, तुवें आयकलां, म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी आयकलां आनी तुवें खूब फावटी प्रोग्राम कवर केले. जर तूं गोविंद गावडे कडेन वचत तर गोविंद गावडेन सुद्दां आतां पर्यंत 68 बरी घरां लोकांक बांदून दिलेलीं आसा. आतां नेक्स्ट जें घर आसा जें प्रपोजल हांवें आनी एक तेजें घातलेलें आसा तेज्या कडेन आनी म्हाका विश्वास आसा तो करतलो. कारण तेणी म्हाका क्लेरिफिकेशन दिलां की आपूण अशें करून दिलां. सो दोनूय लिडर STचे बरे आसा आनी म्हाका दिसता भाजपा पक्षान दोनूय लिडरांक सांबाळपाक जाय. आनी जर STच्या लिडरांक जर 2 मंत्री पद दिले जाल्यार कितें प्रॉब्लेम आहा? जर हांगाच जर खंय कितें इश्यू जर आसा, जर कोणाचे खटकता तर लेट BJP शूड सॅटिस्फाय बोथ द पीपल. फाल्यां दुसरे भशेन खंय घडोवंक जायना. म्हणजे सत्य जो मनीस उलयता पळय ताका शिक्षाही जावंक जायना. दोगांयकूय मिनिस्ट्री दी आनी कवर कर न्ही, इश्यू कवर कर. म्हाका कितें आहा, जर ST समाज हो फाटलो समाज आसा, इवन तेंची भुरगीं शिकची म्हणून हांवें सुद्दां खुबशे प्रयत्न केला, तुवें पळयलाय आनी अजून म्हाजे प्रयत्न चालू आसा. तर हांव तेंच्या लिडरांकूय सपोर्ट करता. म्हाज्या हिसपान जर गोविंद गावडे खरें उलयला आनी ताका जर सॅक केला तरी चुकीची गजाल. आनी ST लिडरांचें जर कितें आसा तर म्हाका दिसता दोनूय लिडर कॅपेबल आसा. दोनूय लिडरांनी बरी कामां केलेलीं आसा. करप्शनाचे चार्जीस सगळ्यांचेरूच आसता, हांव तेजेर वचना. दोनूय लिडरांनी काम केलं, दोगांयकूय मंत्रीपद दिया, सोंपलो विशय. देव बरें. थँक्यू.